बरें, आता आमी सकाळच्यान ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान येयल्ले. सकाळी आमी आमचो जो डिमांड आसा, जे आमचे गांवकार आसा सगळे गांवकार एकटे जावन जो डिमांड आसा तो सीटीपी फुड्यान मांडलो. तेंचे कितें चुकी आसा ह्यो सगळ्यो सांगल्यो. आमचे जे ऑब्जेक्शन्स आसा हे ऑब्जेक्शन तांकां मांडले आनी हेच्या पयलूय कितलेशे फावट आमी येवन हे ऑब्जेक्शन मांडलेलें आसा. पयर आमची मशाल रॅली जाली, ते रॅलीक तेन्नाय आमी आव्हान दिल्लें आनी तेन्नाय आमी सांगलेलें की जेन्ना पर्यंत 39A अंतर्गत जे सानांद्रे मतदारसंघ जावं पाये विलेज, शिरगांव विलेज हांगा जितले लँड यूज चेंज केल्ले आसा हे फाटीं घेयना तेन्ना पर्यंत आमी फाटीं सरपाचे ना. आमी देवा कडेनूय घराणे घातले, देवाकूय उलो मारलो आनी हांगा पासून आमी देवाक उलो मारलेलो आसा की देवा आमकां पाव, देवी आमकां पाव. हे जो लढो जो आसा हो लढो आमकां फुडें व्हरपाक शक्ती दी म्हणून. आनी जेन्ना आमी सीटीपीक मेळले, सीटीपीक क्लियर कट हे डिमांड्स आमचे मांडलेले. जी वतिका म्हणून सीटीपी आसा तिका गांवच्या लोकांनी, जाणट्या बायलांनी तिका सांगलें की कसो आमचो गांव कितलो गरजेचो आसा तो. गांव समज ना जाल्यार आमी ना म्हणून, गांवाक लागून आमचो जीव भासून गेल्यार चलता म्हणून सांगलें. आमी हांगा रावतले जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत. पूण सकाळच्यान उपाशी पोटाचेर हांगा सगळे आमचे गांवकार हांगा आसा, पायेकार हांगा आसा, गोंयकार हांगा आसा. एक सादे पॅटीस खाल्ले आनी मागीर इल्लीशी च्या घेतली. दोनपारचे जेवना आनी आतां रात जाली. आतां सद्याक 9:15 जाल्या. 9:15 जाली तरी पूण आमकां जो आन्सर मेळपाक जाय सीटीपी कडल्यान तो आजून पर्यंत मेळोंक ना. ओदो आमकां आपोवन हाडले, भितूर बसयले. तेणें सांगलें आपणान फायल रेडी केल्ली आसा, जे नोटींग आसा रिवोकेशनाचे नोटींग आसा ते तितून घातलेले आसा. तिका सांगलें आमी आमचो जे ऑब्जेक्शन्स आसा, आमी कितें तुमकां ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा ते तुमी तितून एड करा म्हणून. आनी सगळे नवूय प्रोपोजल्स आसा तेजेर आमी ऑब्जेक्शन घातलेले ते एड करपाक लायले तिका. तेन्ना तिणें एड केले. विलेजर्सांचे जे एप्लिकेशन्स आसा, ऑब्जेक्शन्स आसा ही तिणें एड केली विथ ऑल द सिग्नेचर्स. आनी सगळे जे आमी तांकां सांगलेलें ते तिणें त्या नोटिफिकेशनाचेर, नोटिसाचेर घातलें. आतां ही फायल रेडी करून फायल सीटीपीची सिग्नेचर जावन तिणें जो सेक्रेटरी आसा, टीसीपी सेक्रेटरी आसा ताका धाडली. हांव तेजे कडेन उलयलो आनी सेक्रेटरीन आमकां सांगलें की हेजेर सायन मारली म्हणून आपणान. जेन्ना ताका सांगलें की हांगा सगळ्यांचो डिमांड आसा 39A अंतर्गत जितले येयल्ले आसा आनी तितून कितलेशे गफलाक गोवन केल्ले आसा, गोंधळ केल्ले आसा हे ताका जेन्ना सांगलें तेणेन सांगलें आपणाक येयले म्हणटकूच आपूण क्लियर करता. सो तेणेन ती क्लियर केली आनी तेजे कडल्यान क्लियर जावन ती मिनिस्टराक गेल्या. आतां जी मिनिस्टराक गेल्या म्हळ्यार सरकाराक गेल्या ती फायल खंय पावल्या आमकां खबर ना. कित्याक ऑलमोस्ट 5 सुमार ही फायल गेल्ली. हांगांतल्यान तरी 4:30 सुमार गेल्ली, थंयच्यान 5 सुमार थंयच्यान गेली सेक्रेटरेटांतल्यान. आतां ही फायल खंय पावल्या आमकां खबर ना. हांवें प्रयत्न केलो, जी चीफ टावन प्लॅनर वतिका जी हांगा खरें म्हटल्यार आसपाक जाय आसली, आतां हें ऑफिस बंद दिसता आमकां, लॉक मारला. आनी आयज जे जाणटे लोक, तरणाटे भुरगे हांगा जे जमल्या तांकां सोडून ही चीफ टावन प्लॅनर हांव नोको खंयच्या फंक्शन अटेंड करूंक गेल्या, कोणाक मेळपाक गेल्या, कितें करपाक गेल्या कोणाक खबर. आनी हांव जेन्ना तिका आतां फोन मारतालो ऑलमोस्ट 4 तरी कॉल केले तिका, परत परत एकूय ते कॉल तिणें आन्सर करूं ना. ती खंय आसा, कितें आसा, मेसेज पासून रिप्लाय करूं ना. कितें चल्लां तें. कित्याक आमी सकाळच्यान बसले हांगा. आयज हे डिपार्टमेंट ऑफिस पासून सोडून ती गेली म्हटल्यार तुजें ऑफिस जें आसा, ज्या ऑफिसाची तूं लिडर, त्या ऑफिसाची तुवें जबाबदारी घेवपाक जाय. आनी आयज इतले लोक हांगा बसल्या ह्या ऑफिसान तांकां सोडून ती पळोवली. आतां खंय गेल्या. तिका आमी सांगलेलें आयच्या दिसा भितर आमकां हो निर्णय जाय आनी जेन्ना पर्यंत निर्णय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगासले उठपाचे ना म्हणून. आतां जो
टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा तो अजून पर्यंत एक स्टेटमेंट जावं अजून पर्यंत तेणें कांयच उलयल्लें ना, कांयच सांगलेलें ना. हितून कितें कळटा कोण जे हे सगळे बिल्डर्स जे आसा तेंचे कडेन कॉलिंग चालू आसा काय कितें? जेन्ना हे सगळे बरोवन दिले, असेंब्लीन मांडले, जेन्ना आमी क्लियर कट जे ह्याच डिपार्टमेंटान तो म्हणटा कायद्या अनुसार आमी चलता, हो कायद्या अनुसार आमी जेन्ना ताका दाखयले कशें मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आसा, कशें मिसलिडींग करपाक सोदता, कशें सर्वे नंबर मिसमॅच जाल्या, कशें सर्वे जो एरिया आसा, टोटल एरिया जी आसा ती डिफरंट तुमचो एकूच सर्वे नंबर डिफरंट एरिया दाखयल्ले आसा. कशें फॉरेस्ट लँड, कसो नो डेव्हलपमेंट स्लोप, कसो नॅचरल कव्हर, कसो हेरिटेज झोन, कसो बफर झोन, कसो ऑर्चर्ड लँड, कसो एग्रीकल्चर लँड, हेजो लँड यूज चेंज तुम्ही करपाक सोदता. हे क्लियर कट तेन्ना जेन्ना दाखयला कसो आमच्या गांवकारांचो जो स्तंभ आसा, म्हाताऱ्याची घुमटी, आमच्या आर्कोलॉजिकल सायट खरें म्हटल्यार आसपाक जाल्ली ती, पण ती देवाचो देवस्थान पासून कशें तुम्ही कन्वर्ट करून थंय कितें तरी हाडपाक सोदता. हे सगळे जेन्ना आमी दाखयले, हो कायद्याचो मिनिस्टर आयज खंय लिपोन आसा, कित्याक येयना, कित्याक उलयना, तो कायद्याचे व्हडल्यो व्हडल्यो तोखणाय सांगता. म्हाका तेजे कडेन विचारपाक जाय, नाल्यार ओपन डिबेट करुया, हांव रेडी आसा. ह्या विश्वजीत राण्या कडेन ओपन डिबेट करपाक हांव रेडी आसा. तुज्या टीसीपी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसरांक हाड आनी तूं यो, हांव एकटो करता तुजे डिबेट, हांव रेडी आसा. आता 9 पावणे 9 जाल्या अजून पर्यंत कांयच येना आन्सर. आणि आमची बाबडी जाणटी आसा, तेंची थोड्याचे ती आईचे ऑपरेशन केला, हांगा थोडी बरी ना, तांकां टॅबलेट प्रेशर आसा, डायबिटीज आसा, कोणा आनी कितें दुयेंसां आसा. आणि हे सगळे आयज गांवा खातीर हांगा रावल्या, आणि फाल्यां हांकां कितें जालें वयर सकयल नाल्यार हेजी जबाबदारी ह्या मिनिस्टरान घेवची पडटली, विश्वजीत राण्यान आनी मुखेलमंत्र्यान घेवची पडटली. कित्याक हो अन्याय तुम्ही केल्लो आसा. कायद्याच्यो गजाली फोटिंगपणाच्यो जाल्ले आसा. ह्यो कायदे न्हू, तुमकां आपणाक जाय तसे कायदे तुम्ही करता, आणि ते कायदे करूच पासून जेन्ना आमी तुमकां लुपल तुम्ही जे चोरयेपणांनी केल्ले आसा ते आमी जेन्ना दाखयता तेन्ना तुम्ही दोळे उगडे करपाक रेडी ना. म्हटल्यार आयज इतलेंच कळटा हो जो बीजेपी सरकार आसा आनी सरकाराचे मिनिस्टर, मुखेलमंत्री हे दिल्लीची लॉबी जी आसा, ह्या बिल्डर लॉबींचे खुस्तार जे आसा ते इलेक्शन लढपाक सोदता आणि लोकांक काबार करपाक उठलेले आसा. आयज ह्या विश्वजीत राण्यान अजून पर्यंत एक उत्तर पासून भायर काडलेलें ना, आणि तेणेन पयर पासून सांगलेलें कायद्यानुसार कितें आसा तेजेर आपूण एक्शन घेतलो. आता खंय गेली तुजी एक्शन? तुजो खंय गेला एक्शन प्लॅन? तू एक्शन हिरो जाला, तू जीएमसीन वचोन एक्शन हिरोपणा करता आणि मागीर तो बॅकफायर जाता. आणि हे परत तुवें हांगाय ट्राय केले. हेच्या पयलूय ताका सांगलेलें की आमच्या सानांद्रे मतदारसंघात फकाणां करची न्हू, जे तुमी आयकोंक ना, आणि हे अप्रुवल सगळ्यांक दिली. आयज ह्या डिपार्टमेंटान तू केन्ना येता, तू खंय, हांव नको फायली खंय पावल्या त्यो, ह्या डिपार्टमेंटान व्हर म्हटल्यार ताणें येवंक जाल्लें. ही जबाबदारी घेवपाक जाल्ली. बीग अ मिनिस्टर, तू एक्सपिरियन्स मिनिस्टर मरे, तू आमकां तोमणे दिवन दाखयता तुमी आतांचे म्हणून, आतांचे पोरूच सांगता तुमकां, तू एक्सपिरियन्स मिनिस्टर येवचो हांगा, तुजो एक्सपिरियन्स दाखोवचो आमकां, आमी दाखयता आमचो एक्सपिरियन्स. जे एक्सपिरियन्स तुका आसा पळय तो आख्खो एक्सपिरियन्स घेवन यो. हांवूय म्हाजो कितें एक्सपिरियन्स आतां बारीक सारीक कितें एक्सपिरियन्स आसा हांव घेवन येता. गांवकार आपलो एक्सपिरियन्स कितें आसा तो घेवन येतलो. फेस कर गांवकारांक. कोण येना आयज सगळे, हांव नको खंयच्या मुडान आसा ते, पण एक सांगपाक सोदता, आमी सगळ्या गांवकारांनी डिसिजन घेतला, जेन्ना पर्यंत हो निकाल आमकां मेळना, जेन्ना पर्यंत हे नोटिफिकेशन आमकां मेळना रिवोकेशनाचे, तेन्ना पर्यंत आमी हांगांतल्यान भायर सरपाचे ना. सरतले? आमकां कितें जाय? आमचो गांव आमकां जाय. आणि समज हे टीसीपी मिनिस्टर म्हटल्यार नंबर 2 जो म्हणटा, स्वताक आपूण नंबर 2 म्हणटा, हेजे कडेन समज जायना, नाल्यार नंबर 1 हे हातीन घेवचे. जो मुखेलमंत्री आसा गोंयचो, हो फक्त एक पक्षाचो मुखेलमंत्री ना, एक मिनिस्टराचो मुखेलमंत्री ना, हो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा.
दोतोर प्रमोद सावंत हांवें प्रयास केले खुबशे फोन मारपाक, तुमच्या फुड्यांनी फोन मारपाक प्रयास केले, 2-5 फोन मारता पण अजून पर्यंत मुखेलमंत्र्यान आमचो फोन घेवंक ना, एक मेसेज साजी पासून धाडूंक ना. एक मेसेज तरी धाडपाक जाय आसलें, म्हाका लागून सोड आमी रावता, आमकां 4-4 दीस 5-5 दीस तुमी दवरिल्या. पण आयज ह्या जाणट्यांक तरी पळया, एक देवी सातेरीचो अवतार कशी ती हांगा येयल्ली आसा, ह्या डिपार्टमेंटात देवी सातेरीचो अवतार कशें येयल्ले आसा. आयज हे जे जाणटे दादले आसा ते रवनाथाचो अवतार कशें हांगा येयल्ले आसा तुमकां सांगपाक, तुमकां जागोवपाक की बाबा तुम्ही जे करता ते बरें करना, हेजो वायट परिणाम गांवाचेर आनी आख्खे गोंयचेर आनी तुमचेर जातलो, हे तुमकां जागोवपाक येयल्या. आनी जेन्ना हे सगळे येयल्या तांकां तुमी मात पासून कॅर करिना, म्हटल्यार देवांचे अवतार जे आयज ह्या तुमच्या दरबारान तुम्ही दरबार भरयता बरे, ह्या दरबारान जेन्ना येयल्या तेन्ना तुमकां मात्तूय पडलेले ना. आता हो समज टीसीपी मिनिस्टरा कडेन जायना जाल्यार मुखेलमंत्र्यांनी हातीन घेवचो आनी आमकां न्याय मेळोवन दिवचो. हेच्या पयलूय आमी मुखेलमंत्र्याक हांवें स्वता वचोन सगळे एक्सप्लेन केल्ले आसा, सगळी खंयची नोटिफिकेशन काडल्या ही सगळी ताका दाखयल्ली आसा आनी तेकायच डिमांड केल्लो हो सेम की तेणें काडचो म्हणून. आमकां आनीक जेन्ना टीसीपी वतिका उलयताली तेन्ना ती सांगपाक लागली की एक जे तेका गेला सीएमाक गेला तो सीएम सेपरेट मुवमेंट करतलो, तेजी सेपरेट फायल आसतली. आता 1 आनी 2ची फायल, कोणाची फायल पयलू पावता म्हाका खबर ना, पण फायल ही पावपाक जाय. फायल समज पावना, रिवोकेशन समज जायना नाल्यार आमी हांगा कितें करतले, आमी हांगा धरणां घालतले. आयज शुक्रार वर्किंग डे म्हणून आमकां 5:30 म्हटल्यार भायर सरा म्हणूंक लागले. ही बाबडी जाणटी बायलां हांकां त्या भायर जमनीर बसूंक सोदता तेन्ना काकूट मातशी तरी येवंक जाय आसली. ऑर्डरी तुम्ही सोडटा, आमची एसी हांगा एसी आसली त्योय एसी बंद केली, तुम्ही थंय एसी कॅबिनान रावन एसी ऑफिसान रावन तुम्ही ऑर्डरी सोडटा तेन्ना एक तरी काकूट आसपाक जाय आसली, बाबा ती एसी तरी चालू उरपाक जाय आसली. अरे तुमचे कडेन जायना जाल्यार आमकां सांगा की बाबा हे चलयला तुम्ही कितें. सो आमचो क्लियर कट डिमांड आसा आनी परत एकदां सांगता, जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगांतल्यान भायर सरपाचे ना. फाल्यां शेनवार आसा, परवां आयतार आसा आनी सोमरा देवीची पालखी आसा, आयतार दीस परवां पालखी आसा सातेरी देवीची. आनी सातेरी देवीचे सगळे भक्त, सातेरी देवीचे सगळे ह्या डिपार्टमेंटान आसा. तुम्ही चिता पाया गांवान देवस्पण खूब खर, जागृत देवस्पण. हे पयलूय हांवें सांगला, मुखेलमंत्र्याक सांगला, ह्या विश्वजीत राण्याकूय सांगला, जे जागृत देवस्पण आसा हेजे कडेन तुम्ही फकाणां करूं नाका. जेन्ना देवीचे भुरगे जे भुरगे हांगा आसा बसल्या ते उपाशी पोटार बसल्या आनी थंय देवाचो सण जातलो आनी भुरगे समज हांगा आसा नाल्यार कसले श्राप तुमकां लागतले हे तुम्ही चिता. तुम्ही समज आयज चिंतना नाल्यार हो श्राप घेवपाक तुम्ही रेडी रावा. हे पाप जे आसा ते तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाचेर घेवपाक तुम्ही रेडी रावा. हेच्या वयर हांव तरी कांय सांगिना, हांव इतलेंच मागता तुमकां देवान बरें ज्ञान दिवचें, जे ज्ञान घेवन कितें तरी बरें तुम्ही जो नोटिफिकेशन आसा ते काडचे आनी आमच्या ज्या गांवकारांक आसा तांकां न्याय मेळोवन दिवचो. देव बरें करूं. आमकां नाका, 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 आमकां जाय, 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 सोडचे
सोडचेना रे सोडचेना जिगऱ्या बघत सोडचेना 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 आमका नका आमका नका तटिनाले आमका नका आमका नका आमका नका तटिनाले आमका नका आमका नका आमका नका तटिनाले आमका नका आमका जाय आमका जाय आमचं गाव आमका जाय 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 श्री सातेरी मातेचा श्री सातेरी मातेचा विजय असो श्री सातेरी मातेचा विजय असो हर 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 श्री सातेरी मातेचा विजय असो श्री सातेरी मातेचा विजय असो श्री सातेरी मातेचा विजय असो हर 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 महादेव